सर तुमच्या पुलिंग बुथाचेर तुम्ही येवन तुम्ही तुमचो वोट घातला आनी कितें सांगचें दिसता तुमकां? कितें आसता बरें दिसता आनी हिंगासर स्मूथ जाता वोटींग आनीक लोक आतां येयत आहा कळ्ळें न्हू आनीक आमचे भारतीय जनता पार्टीक रिस्पॉन्स बरो आहा कळ्ळें न्हू आमचे सांताक्रुजान तसोच आमचो चिंबेली सीट आहा दोनूय आमचे सीट बरे आहा आनी थंय जिखोंक जाय कळ्ळें न्हू आनीक हे पाट तुमी जाणा हे पाट आमी बॅलट केलेले आहा कळ्ळें न्हू हेजेर मिशिनाचेर हे पाट ना मात एकूच ते कांय ना तशें हेजेर बॅलट केले आनी मिशिनाचेर केले म्हणून डिफरन्स कांय ना कळ्ळें न्हू तें म्हाका एक सांगपाचें आहा आनीक सगळें बरें भशेन वयता आनी पर्संटेज म्हाका दिसता ऑलमोस्ट अबावट 40% कितें जालेलें दिसता म्हाका सद्याक ह्या बुथाचेर सद्याक मोरलेस अजून तेणी दिवंक ना म्हाका मात मोरलेस म्हाका दिसता येस सर जशें तुमी आतां बुथार वचून तुमी इलेक्शनक वोट घालूंक भायर सरला हांगासर जी फेसिलिटी आहा गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशनाची ती फेसिलिटी कशी आहा ती आमकां सांगची तुमी? हय फेसिलिटी बरी आहा मात आनीक अशी इम्प्रूव जावंक जाय कित्याक आतां एक एक पाट कितें आसता लोक अशे वतान येता न्हू वतान येता आनी कशे गेले पाट बरी केल्ली तेणी आनी अशीच तेणी दवरूंक जाय कितें आसता एक पाट तांकां म्हाका दिसता हें दिवपा दिलेली लिंबू सोडा दिलेली कळ्ळें न्हू आनीक हिंगा बसपाक बा शेड आहली कळ्ळें अशें केलें न्हू मातशें आमच्या सिनियर सिटीजनांक अशें बऱ्याक पडटा जाता इतलें सिनियर सिटीजनांची चड चिंतूंक जाय कळ्ळें न्हू आनी अशें गव्हर्मेंटाच्या सायडीच्यान
बरें केलां मात आनी फॅसिलिटी आनी दिलेली आनी बरी. सर तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 2 ZP कॅन्डिडेट रावल्ले आहा आनी आमी चिंबल वाठारांत पयलें खुबसो क्रावड जालो इलेक्शन बुथाचेर वोट घालपाक लागून. तितून आमी पळयलें लेडिजूच खुबशे जाण आमकां दिश्टी पडले, जेंट्स मातशे कमी दिसताले. कितें अशें जावं शकता की लोक जेंट्स कमी भायर सरला? कितें आहा न्हू पळय, एक फावट चिंबलान न्हू आमची कामांय जालेली आनी खूब कामां तेंची जावपाची आहा फुडें, म्हणून ते लोकांक विस्वास आहा आमचेर. आनी म्हाज्या हिसपान लोक आमकां मेजॉरिटी लोक आमकां BJPक मारतले, वोटींग BJPक जातली. सो तुमी रिस्पॉन्स चड बरो मेळ्ळो असो तुमी? रिस्पॉन्स बरो. फाटल्या वर्सांनी जे ZPच्या इलेक्शनाक जे पर्संटेज मेळ्ळी, ह्या फावट तुमी ती पर्संटेज क्रॉस करतले वो कसो स्टेटस जावंक शकता? आमचे सायडीच्यान पर्संटेज आमकां वाडटली, आमची पर्संटेज वाडटली इश्यूर, सगळें बरें आसतलें. थँक्यू सर. थँक्यू. मतलब फॅमिली फोटो